बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो दैवीक लोरेतीर मंदिरातर्फे तुमकां ह्या आराधनाक मोगाचो येवकार मागता. नव्या म्हयन्याची सुरवात आयच्या दिसा आमी करता. डिसेंबर म्हयनो अति महत्वाचो आनी आदवेंता काळार प्रवेश करचो म्हयनो जावन आसा. विशेष करून सोमयाच्या येण्याक तयाराय जावन आमी ह्या म्हयन्यांत सोमयाची वाट तयार करता. सोमयान आमच्या जिवितान प्रवेश जावच्याक सोमयाचो अनुभव आमी परत ह्या म्हयन्यांत जोडच्याक प्रवेश जावन आसा. तर सोमयाच्या येण्याक तयाराय जावन आयच्या दिसाचे आराधन आमी करया. व्हडा गौरवान आनी मानान आमच्या सोमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोय 826 पेज 33 वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो सोमया मोकार कलतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सोमयाक तुमच्या आज वंदिया सोमयाक तुमच्या आज वंदिया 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 सोमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. कर दया दाखय सोमया तुझी माया दाखय सोमया तुझी माया. वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो सोमयाक वंदिया सोमयाक वंदिया देवाक वंदिया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गानी होगळाम तुका सोमयाचे स्वारदान स्तुती मान आनी महिमा तुका फावो. ओ दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां फावो केलाय. ओ नवो म्हयनो तुवें आमकां दिलाय. ख्रिस्ती येण्याचो काळ आमच्या जिवितांत पाठोवन सर्व रितींनी सोमयाच्या येण्याक तयाराय करूंक तुवें अवकाश दिलाय. आयच्या दिसा हें आराधन करता आसतना विशेष करून तुजी कृपा आशिर्वाद आमच्या जिवितांत लाभूंक
आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा ह्या नव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा डिसेंबर म्हयन्याची 1 तारीख सर्व रितींनी सोमी आमकां संतोषाचो सांगात दिता. संतोषान आमी जिणी ह्या म्हयन्यांत सरच्या कित्याक त्याच सोमयाचो जल्म आमी संभ्रम गुवेताव. सोमयाचे येणे आमच्या जिवितांत जाता त्या खातीर व्हडा संभ्रमान सोमयाक आमी वंदिया, सोमयाक आमी हरसिया, सोमयाची स्तुती आमी करया, सोमयाक आमी नावाडया, सोमयाक आमी महिमा दिवया. कित्याक ताणें आमच्या जिवितांत बरें केलां, ताणें आमच्या जिवितांत तसो सांगात दिला, ताणें आमच्या जिवितांत बरेंपण पाचारलां. कीर्तन 120:2 वाक्य 1 आणि 2. Psalm 122 verses 1 and 2. सर्वेस्पराच्या घरा वचोया अशें ताणें म्हळें तेन्ना संतोष म्हाका भोगलो. आतां आमी आमचे पांय दवरल्यात तुज्या दारवट्या भितर जेरुजलेमा. ओय मोगाच्यानो, सर्वेस्पराच्या घरा वेचें, सर्वेस्पराच्या सांगतपणांत जियोवचें, सर्वेस्पराचो आदार आमच्या जिवितांत जोडचो, वर्तें दादोसकायचें, वर्तें देणें जावन आसा. त्या खातीर सोमी आज त्या भावार्था मुखांत आमची जिणी ताचेर केंद्रीत करूंक आपयता. सर्व रितींनी परिसरांत भोव थंडायेचें वातावरण आसतना, भोव कुशलकायेचो मनोभाव सगळ्यांनींतल्यानी चलता आसतना, जेजूच्या जल्माची तयाराय आमी करून हर एक रितीची भायली तयाराय, भायलें सुरंगरावणी आमी करता आसतना ते संतोष भरीत काळीज रचूंक सोमी ह्या म्हयन्यांत आपयता. कित्याक हें आमचें जिवीत सोमयाचें देणें, सोमयाचें राज आमच्या जिवितांत जावंक जाय. सोमयाचो मोग आमच्या काळजांत आमी अनुभव करूंक जाय. सोमयान ताचें जिवितांत हावन आमकां दिवची कृपा सदांच आमी जोडूंक जाय. ती कृपा तो मिसांव वावर करता आसतना थंयसर ताचो पाटलाव केल्ल्या लोकांनी जोडलें. ताच्या जिवितांत हावन हर एक रितीन कृपा हेरांच्या जिवितांत वाडली. ती कृपा जोडून सगळो लोक भावार्थांत सोमयाक वेंगूंक लागलो, सोमयाचो आदार जोडूंक लागलो, सोमयाची कृपा जोडूंक लागलो. सोमयाच्या सांगातपणान तांची जिणी वर्ती जाता म्हणलें तें समजून घेवंक पावले. आज आमी त्याच सोमया सरशीन आयल्याव, त्याच सोमयाची कृपा मागताव, त्याच सोमयाक आमचो हो दीस, आमचो हो मुखलो सगळो म्हयनो समर्पण दिवया. कित्याक ताणें आमच्या जिवितांत बरें केलां, ताचे वरवीं आमची जिणी संतोश भरीत जाल्या. ताचें आराधन करून दीस प्रारंभ करता आसतना आमच्या जिणयेंत कृपा लाभल्या, आमच्या जिणयेंत आदार लाभला, आमच्या जिणयेंत बरेंपण जालां, आमच्या जिणयेंत मोग उमाळून आयला. तर त्या मोगान सर्वेस्परान आमकां पळयलां, त्याच मोगान आमी पेल्याक पळोवया, पेल्या थंय तो संतोष दिवया. जशें तो संतोष जेजून आमकां दिला, जशें ती तृप्ती जेजून आमकां दिल्या, जसो तो भावार्थ जेजून आमकां दिला, त्याच भावार्थाची कृपा आनी प्रेरण हेरांकी आमी दिवया. मोगाळा सोमया, परत तुज्या येण्यान आमची जिणी पवित्र करूंक, तुज्या कृपे बेसांवान जोडून घेवंक आमकां तुवें अवकाश दिलाय. तुज्या संवसारी मिसांवांत विविध जाग्यांनी तूं चमकता आसतना तें बरेंपण तुवें पाचारलें. विशेश करून तुजे थंय बरोवन आसच्या दैवीक सक्तेचें दायज आपल्या जिवितांत जोडूंक आशिल्ल्या हर एक लोकांक तुवें तें दिलें सोमया. आज तोच मिसांवाचो शेवट मतीन धरून तुजे तावन दैवीक अनुभव आनी कृपा जोडूंक आमी आयल्या. तुजी कृपे बेसांवां ह्या दिसा आमी मागता सोमया. मोगाळा सोमया, परत तुवें आमकां वादवेंताचो काळ दिलाय, संतोष भरीत जावचो हो वेळ दिलाय. तुजो अनुभव आमच्या जिवितांत विशेष करून बगचो. प्रत्येक रितीन मोगाळा सोमया, तुज्या जल्माचो, तुज्या येण्याचो सर्व रितींनी तो संतोष आमच्या काळजांत बगच्याक, आमची जिणी तयारायची करूंक तूं आमकां आज आपोवणी दिताय.
त्या खातीर परत्या संतोशान आमी आसांव सोमया, परत्या दादोसकायेन आमी भरल्या सोमया. त्या खातीर तुवें आमच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण वाखणटाव. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमयान आमकां हर एक रितीन आमचें उणेंपण बोगसून आमकां हो कृपेचो काळ दिला, सर्व रितीन संतोश बोगसो वेळ दिला. तर सोमया करगांत येवन आमी गावया गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B35 पेज 53. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावन संदेश आयला. सर्गार तावून संदेश आयला. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडून दिता. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडून दिता. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गात तावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. हांव तुजो नीज गोळी, तू म्हजी मोगाची शेळी. हांव तुजो नीज गवळी, तू मोजी मोगाची शेळी. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. तुका सोदून सोदून आयला, तुका देखून खुशाल जाला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. सांडून गेल्या सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. सांडून गेल्यांक सोदून आयलो, सांडून गेल्या तुका देखलो. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजा आपोवन व्हरता. हांव तुजो मोग करता, सर्गी राजा कापोवन व्हरता. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गार तावून संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडून दिता. देव तुझो मोग करता, देव तुका सोडून दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुनिया तुका जांव स्तुती जावं, मान आनी महिमा जावं, उत्तो संतोष स्वयं दिला. हालेलुया, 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 हालेलुया. Mateo Vangela अध्याय 8 वाक्य 8. Matthew chapter 8 verse 8. सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय,
तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. मोगळा सोमया, तुज्या उतरांत हांव न्हू जिवितान बरेपण पातयेल्लो शतापती आपल्या साकरा पासत बरेपण मागून घेता. कामाचो व्यक्ती तो केदींच कामाक उपकारना म्हणून सोडयेतें आनी ताचे विशीं कितेंच खंत करिनासतना रावयेतें. पूण तें सगळें मिकवून सोमया आपल्या साकरांतय ताणें तो विशेश मोग दाखयलो, कंत हुस्को दाखयलो. ताच्या जिवितांत ताणें बरेपण जोडी जंय म्हणलें तो आशिल्लो. कित्याक थंयसर ताका जायत्या रितींनी आदार दिल्लो शतापतींनी हाडूंक शकलो. आपणाचो अधिकार अंतस्त कितें म्हणलें जाणा आसोनी हर एक रितीन आपल्या जिविता मुखांत हेरांक फर्मावंक शकता म्हणलें उतर जाणा आसोनी आपणाची अधिकार चलोवची शाती नेगार करून घालतो तो जालो. सोमया, तुजे कडेन विनंती करच्याक तो आयलो. तुजे थंय ताच्या अधिकाराच्या की ताच्या अंतस्ताच्या की वर्ती शाती वर्ती दैवीक सकत आसा म्हणलें तो पातयेलो. आनी त्या खातीर कालतेपणान तुजे कडेन आपल्या साकरा पासत विनंती ताणें केली. मोगळ्या सोमया वर्तो भावार्थ तुज्या जिवितांत दवरलेल्या वेळार थंय थावन तो भावार्थ ताका ताणें आशिल्ल्या हर एका लोकांक बरेपण दिवंक शकता म्हणलें शतापतीन आपल्या जिवितांत स्विकार केलें. मोगळ्या सोमया, इसाया प्रवादी मुखांत रायच्या दिसा तुवें इस्रायल परजेक बरवसो दिलोलो आनी तांच्या जिवितांत भावार्थ जिवाळ करच्याक तूं सगळें नविकृत करताय म्हणलें स्पश्ट करताय. हर एक रितींच्यो अडखळी तूं काडून उडयतलोय, तांकां सोबीत आनी महिमेवंत जायशें करतलोय म्हणली भासवणी तुवें केली. तांच्या जिवितांत तूं चमकतलोय, तांकां आदार दितलोय, तांची जिणी वर्ती करतलोय म्हणलें सर्व रितींनी तांकां तुवें भासयलें. मोगळा सोमया, क्रिस्त येण्याच्या ह्या काळार प्रवेश करतना संतोष भरीत जावन प्रवेश जावंक हावाश येता. कित्याक हो एक काळ विविध रितींनी आंतरीक आनंद भोगसो, आंतरीक संतोष भोगसो, आंतरीक रितीन उत्तेजीत जावचो. कित्याक तूं येताय, तूं म्हज्या जिवितांत प्रवेश जाताय. तुजें येणें म्हज्या जिवितांत जाता. तुज्या येण्याच्या की वर्ते म्हज्या जिवितांत सोमया कितें आसा? खंयचेंच ना. शतापतीन ताच्या जिवितांत ताच्या साकराच्या जिवितांत सर्व रितीच्या अंतस्ताच्या की वर्तें तूं म्हणलें लेखलें आनी त्या खातीर कालतो तो जालो. देखून आज विशेष करून मोगळा सोमया तो संतोष जोडूंक हावाश येता. कित्याक तूं म्हज्या जिवितांत ह्या दिसा येताय, तूं म्हज्या जिवितांत ह्या काळार प्रवेश जाताय, तूं म्हज्या जिवितांत तो संतोष दिताय. हो भावार्थ दिवन म्हजी जिणी बरेपणान चमकोंक तुवें दिल्लो आदार आयच्या दिसा विशेष करून संतोषान हांव नियाळटा. सोमया, आज शतापतीन उसारलेल्या भावार्थाचो उगडास काढता आसतना कांयच संबंध नासलेल्या आपल्या साकरांतय आपलेंपण भोगलें. तुजे मुखार खालतेपणान त्या साकरा खातीर विनंती ताणें केली. सबार पावटी मोगळ्या सोमया कुटुंबांत हांव जियेता आसतना म्हजीच कांशा मनशां थंयसर जियेतात, रक्तमासाक संबंध जाल्लीं व्यक्ती थंयसर आसात. पूण सबार पावटी ते आपलेंपण भोगूंक ती आपणाची तांचे खातीर हांवें मोग दाखयचय, आपलेंपण भोगून ती अस्मिताय सदांच वर्णिजय, सांगात तांकां दिजय म्हणलें हांव विसरतां. सोमया, म्हजे कुटुंबाचे सादे सबार पावटी सदांचे, सबार पावटी तांकां कितेंच मोल नातलेल्या बरी हांव लेखतां. कामांत हांव येता, म्हजी दिसपडटी जिविताची कामां हांव करता आसतना ती सदांय आशिल्ली व्यक्ती म्हणल्या लेखान कितेंच खंयच्याच मापान तो मोग दाखोवंक, तो संतोष अनुभव करूंक, ती धादोसकाय थंयसर उपजावंक हांव प्रयत्न करिना. सोमया,
देखून आज मोगळा सोमया सांगात आमी जी येता पूण हर एक रितीन कुटुंबाच्या सांद्यांक मोगान लेखची खालेत थंयसर ना. मोगान जियोवचें, एकामेकांक समजून घेवचें जिवीत थंयसर ना सोमया. कितें एका रितीचो कमर्शियल अनुभव थंयसर, कमर्शियल मनोभाव थंयसर आज उदेला. यांत्रीक रितीन म्हणल्यार बरी म्हजें जिवीत चलोवन आसा सोमया. हांव कुटुंबाचो वडील, हांव कुटुंबाचो सांदो, हांव कुटुंबांत मस्त चडसो व्यक्ती म्हणलें चिंताप आज म्हज्या जिवितांत आसा शिवाय म्हज्या जिवितांत खालतेपणाचो कुरो उजोडूंक हांव प्रयत्न करिना सोमया. शतापती आपल्या जिवितांत सगळे अंतस्त तुटोवंक पावलो, सगळ्या रितीन आपलो अधिकार विसरोंक पावलो. कित्याक तो साकर ताका मोगाचो आनी त्या साकरांतय तुजो मोग अतिवर्तो जावन प्रवेश जाय. आपल्या जिवितांत सर्वंतस्ताच्या की तो मोग वर्तो म्हण हांव लेखला तोच म्हज्या साकराच्या जिवितांत येवं दी आनी ताचे थंय बरेंपण जावं दी म्हणलें शतापती आशेलो. तशेंच मोगाळा सोमया म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक खिंडी नासतना, निंदा करिनासतना, दुखय नासतना तांकां आदार दिवन, तांकां बुजावण दिवन, तांचे आटे विटे समजून घेवन, तांच्या पिडेशिणेंत आदार दिवन, खालतीकायेन बरोवन शतापती बरी संतोषान उमाळचो व्यक्ती जावं तुका म्हज्या जिवितांत व्हरतो म्हणलें लेखचें जिवीत आपणावंक म्हाका कृपा दी. मोगाळा सोमया ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव समर्पिता. म्हज्या जिणयेंत तूं येताय, म्हज्या जिणयेंत संतोष हाडताय, म्हज्या जिणयेंत सर्गार्तावन व्हरतो संदेश घेवन येताय. तुजे घरी येवंक हांव आशेतां सोमया, तुजे घरी रावंक हांव आशेतां सोमया. तुज्या घरी म्हज्या पिडेशिडेंत बरेंपण लाभता, तुज्या घरी म्हज्या जिवितांत दादोसकाय लाभता, तुज्या घरी म्हज्या जिवितांत समाधान येता, तुजे घरी म्हज्या जिवितांत आपलेपण भोगूंक अवकाश मेळटा सोमया. तुजे घरी म्हज्या जिवितांत खालतीकायचो स्पिरीट येता, तुजे घरी म्हज्या जिवितांत बरेंपण लाभता. तर मोगाळ भवनो आनी भयणीनो ह्या वक्त आमच्या जिविताचें समर्पण करया. सोमी आमच्या जिवितांत येता म्हणलो संदेश आमकां आयला, सोमी आमच्या जिवितांत जल्म घेता म्हणलो संदेश आमकां लाभला. तर संतोश भरीत आमी जावया, दादोसकायेचे आमी जावया. कित्याक सोमी आमच्या जिवितांत येवचें भाग आनी कोणायकी मेळना. उक्त्या मनान खालतीकायेच्या स्पिरितान त्या सोमयाचें येणें जावच्याक आमकांच तयार करया. आमची जिणी सोमयाक समर्पण दिवन गावया गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको E18 पेज 118 सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घराक वचून, सर्वेस्पराचे घरी आगे झगडें ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसर ना, सर्वेस्पराचे घरी आगे झगडें ना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजू रायाक मेळोवंक जाय.
सर्वेस्पराचे घरी पीडा शिडाना सर्वेस्पराचे घरी कंत दुखना सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय घरी हांवें रावोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय जेजू रायाक मेळोंक जाय आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात मेबल आल्मेडा 20th बर्थडे शर्विन अगेरा वामंजूर शोभा डेसा मागुंडे हे आमच्या भाव भयणींक जल्मा दिसाचे उल्हास आमी पाठयता विशेष करून देवाच्या आशिर्वादां सदांच तांच्या जिवितांत आसूं दी म्हूण आशेता हेर सबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासत लिओरा डिसोजा तिरपूर सर्व आशिर्वादां पासत फ्लेविटा अनुषा डिसोजा हरी एक रितीन बेसांवां जोडलेल्या पासत मिसेल सोनिशा रोड्रिगस UK सबार आशिर्वादां पासत सोमियान केल्ल्या बरेपणा पासत डॅग्नी फेर्नांडीस जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसांवां पासत हरीश फेर्नांडीस सबार आशिर्वादां पासत नॅन्सी तावरो कलातूर तावन हे आमच्या भाव भयणी संगी आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सबार आशिर्वादां पासत देवाक आमी अर्गां दिवया जिवीत ह्या संवसारांत सर्व रितींनी सोमयाच्या आदारान चमकता म्हणलें आशेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात बऱ्या भलायके पासत आविशा अनमोल डिसोजा आनी हेर सबार गरजो आमची भाव भयणी दवरता आसतना आमी आमच्या जिवितांतल्यो गरजो आयच्या दिसा सोमया मुखार दवरया दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत ह्या नव्या म्हयन्यांत जावं कश्यो रितीर आमी सोमयाक समर्पण दिता डिसेंबराच्या 7 आनी 11 तारखे पर्यंत कोंकणी रितीर जावची आसा 18 ते 20 आनी 1 तारखे पर्यंत इंग्लीश आदवेंताची स्पेशल रितीर जावची आसा 20 आनी 6 तारखे ते 20 आनी 8 तारखे पर्यंत जीसस एट द क्रिब खादोश टिमांत इंग्लीश रितीर जावची आसा डिसेंबर 20 आनी 9 तारखे ते 30 आनी 1 तारखे पर्यंत कोंकणी क्रिसमस स्पेशल रितीर जावची आसा ह्या रितींच्या यशस्वी पासत विशेष करून आमी मागया सर्व रितींनी हांगासर जायतें बरेपण जोडूंक भक्तीक येवं दी त्या रितींचो अनुभव जोडून दी म्हूण आमी मागया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रम म्हूण ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा departed souls of all family members by Reka D'Souza Derebail, soul of Isidore D'Souza
Karmai, soul of Evelyn Sequeira, 24th death anniversary, and soul of Richard L. Sequeira, Kankanadi, Mangalore, soul of Valerian and Maurice D'Souza, soul of Stephen De Silva, Yermal, departed souls of Pinto and D'Souza family members by Mariel D'Souza, Nijar, soul of Frederick D'Souza, souls in purgatory by Sylvia DeCosta, Kuwait. हे आमच्या भाऊ भयणींक ससनास विशव मागता आसतना सर्व रितीने आमच्या जिवितांत सोमी येता, सोमियाचें येणें जाता. तर दिवी मोडया साक्रामेंतांतले जेजूचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. My name is Emmanuel Jonathan Lobo. I am from Udpi, Karnataka. I came here for the English retreat. It has been a great experience coming here and experiencing what our fathers have given us. Especially my knowledge of the Word of God has increased greatly. And I extremely recommend anyone who sees this to come to this place. It is a very good place to come. That's it. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. My name is Sharon. I'm from Udupi, but I reside with my family in Doha, Qatar. I've come down for 2 weeks, just a casual visit, and I had some work to do. So my mother insisted that we attend the Divine Retreat here for a week. So I said, let me join the retreat. This isn't my first time here. I've been here, I believe, since 2004. 2004. So I know Father Abram very closely, dearly, as my elder brother. It's like I do a lot of trouble since then to him, and we are very close. So he taught us how to follow the Lord, to pray to the Holy Spirit. He has guided me since the beginning of 2004, since I've come to know him. He has guided me in every step of my life, in my difficulties, in my problems. I always share my personal life with him, and it has helped me to grow spiritually, to read the Word of God as well, and also help my family to come closer to God. And it was a great experience being here as always. And I really loved the preaching of Sister Severin. She was wonderful, in fact. The fun activities and the way she related our lives with the events that's happening around, that was really good, and we really loved it. And we would like to have her come here and do the retreat for all of us in the future, if it is the will of God and with the permission of the fathers here. And I also love the sermon, the preaching of Father, I forgot his name, Father Michael. Yeah, Father Michael. Yes, I really liked it because I learned a few points from him, the way we say the prayers and how we are supposed to say the prayers. It helped me in that way as well. And the rest was the same experience as I had before as well. So everything was wonderful and nice. The food was great. I love the tea. That's it. Thank you so much for that. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. My name is Lincoln, and I am from Dubai. I'm in the family ministry of Dubai. And a testimony I would like to give is that when my son in 12th standard finished his 12th standard exams, all his colleagues got their results and everyone was rejoicing except my son. He didn't get his results 1 day, 2 days, 3 days. We went to the school in Dubai, checked. He's from for Delhi University. They were wondering why only your result did not come. We were praying. They said we'll write an email to Delhi University. But then my wife, Renita, she told, let's put a petition
to the Divine Mercy Retreat in Bangalore, where Father, the Logos Retreat. So we put a petition immediately and we sat down and heard the retreat that day. Within 24 hours, an email came from Delhi University and said, your son has passed with 94.6%. Praise the Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. And Thank this you. is the power of collective prayers of everybody who prayed for him in that retreat center. And now, since I am presently there in the Divine Retreat Center, my son has passed out of university now. He has not got a job for over 2 years. So we decided to send him for masters in Germany. And we've applied for 6 universities. So far, 1 university replied with a rejection. So I am here for your prayers for him to get an admission in Germany. And I'm at the feet of, again, Divine Mercy, so that they will answer his prayers again. And I ask all your prayers. And there's one more thing I would like to say is that myself and my wife are introverts. Introverts are people who cannot speak like this in front of people. We are very shy and we take the back seat. Then, being in the family ministry, somebody told us that we need speakers to speak and give encouragement to married people. I finished 25 years of marriage, and they told us that we need speakers to speak, but we said we are introverts, we are very shy, we cannot speak. But they said we will pray for you so that you can get the power through Jesus and Mary to speak to many people and to share your example of your happily married life. And today, myself and my wife are marriage preparation course speakers in the biggest parish of the world, Dubai, and we speak to over 100 people, over 100 couples every month. Thanks be to God. Thank you, Jesus. Praise you, Praise Jesus. God. Adore you, Jesus. Hallelujah. Glorify Jesus. Thank you, Jesus. And Thank you very please- much. And I request you, whenever you pray for somebody else, the prayers are answered. Yes, very So good. good going. Thank you so much. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Hallelujah. Father. Thank you. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. म्हजो हेंड्रिसो हांव काटी वाडलोसो सोमेन देव आपायांतलें रक्त म्हणल्यार सक्सी खुशी व्हरता एक दीस संजय काळोकार हांव घरा भायर येतना सडनली म्हजो पांय एका जीवदाळ्याचेर पडलो म्हाका कळ्ळें तो जीवदाळ्याचेर पांय दवरलो कळ्ळें म्हाका थंयसर हुलवडली तो पांय काडून दुसऱ्या पांय तेंगताना परतून ती जीवदाळ आनी दुसऱ्या पांय कोंदाय पडली पूण म्हाका कांय आपाय जावना तशेंच अनेक फावटी आमकां थोड्यो माडयो आहात माडयाच्या मुळांत हांव सौग्यान कातर नासतना थंय उबे रावल्ले कडेन म्हजो पांय हल्ले बरी जालो पळयतना सकला पळयतना थंय एक जीवदाळ आसली व्हडली थंयसर फाटी आयलो पूण म्हाका थंयसर कांय आपाय जावना तशेंच आनी एक गोट बॅटांत हांव सबोन दवरना आसलो कोलयो आरयतना ताच्या जीवदाळ वयर उबे रावसलो पूण म्हाका कळीत ना उपरांत कितें कुशीन राव न्हू बटयेन भरतना थंयत हांव 2 जीवदाळ्यो भायर व्हरल्यो विकाळ जीवदाळ्यो तशें हर एक फावटीन देवान म्हाका जीवदाळांत राखलां तशेंच म्हज्या बायलेन एक फावटी काळोखांत जीवदाळ गुड्डायली आसा तेचो सबार फावटी जीवदाळ गुड्डायल्यार आमकां कांय आपाय जिवाक आपाय जावना आनी देवाची सासाय म्हणून हांव मागूंक येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर ये 49 ये 9:9 सौम्य तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंक जग बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन दान भक्तीन उर्बेन माना दयाळ बापोय तूं आमचो दिमोका कुर्तीसो वेचीक शेळयांक राखसो जातूं राखणो आमचो
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो संतोष बरीत काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या. क्रिस्त येण्याचो काळ आमी प्रारंभ केला. कृपेचो काळ आमच्या जिवितांत परत आयला. त्या खातीर भावार्थ सोमयाचेर दवरूंक त्या भावार्थान जिणी आमची उत्तेजीत करूंक आनी त्या भावार्था द्वारे संतोष बरीत आमी जावंक सोमया पळयता. तर ह्या वक्ता आमचे उणेपण अस्कत कांय वळखून घेवया. सोमया मुखार कालती जावन सोमयाचे बेसांव जोडच्याक आमचे काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसोत बगे सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी येत्रेगून रवाशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावलेली आनी ताची वाकणणी गावून आसता आमी ताका मेळोंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो सोबीत आनी महिमेवंत जातलो. भुंयचें फळ इस्रायलांत वाचून उरलेल्यांची वडवीक आनी श्रृंगार जातले. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजलेमांत रावल्यांत तांकां म्हणजे जेरुजलेमांत जिविता खातीर नोंदीत जाल्ल्या सगळ्यांक पवित्र म्हणटलीं. सर्वेस्पोर न्यायाचे शिरांटीन आनी लासता ते शिरांटीन सियोनाच्या दुवांचो चिकोल धुवन काडटलो आनी जेरुजलेम तांतू वारयला त्या रक्तांतले नितळ करतलो. तेन्ना सर्वेस्पोर सियोन पर्वताच्या आख्या प्रदेशाचेर आनी ताच्या जमतेच्या जाग्याचेर दिसाचे एक कूप आनी रातचो दुवर आनी जळत्या उज्याचो परजळ रचतलो. सगळ्यांचेर सर्वेस्पराच्या वैभवाची छत्री आसतली. एका तांबा भाशेन ती दिसाच्या वताक सावळी दितली आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना रक्षण आनी आसरो जातली. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटाना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो व्हरतो संतोष म्हाका भोगलो. वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुजलेमा. तुज्या दारवटेचेर आसात आमची पावलां. तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारण बांदलां आमचें जेरुजलेम. थंयसर सडोन येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सगळ्या म्हज्या भावा भयणी आनी मित्रां पासत शांती तुका म्हणून हांव मागतां. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा बिडार कर नासा देखून तुका नंदन जाव म्हण हांव प्रार्थितां. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. उद्गार.
Alleluia, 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 Alleluia. दळबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी आनी आमकां सडवण लाबोवन दी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू कफरनावान भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती करून म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडोवन तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सायबा, तूं म्हज्या घरा भितर सरोंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा तो वेता आनी एकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकून जेजू अजाप जालो आनी ताचो पाटलाव करून येतल्यांक तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावार्थ इस्रायेलांत सयत कोणाय थंय म्हाका मेळ्ळलो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी अस्तमते तावन जायते जण येतले आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोबा सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भवना आनी भयणीनो, आमी नियाळची ही दोन्ही वाचपां विशेष करून आमच्या जिवितांत क्रिस्तांतय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोंक आपणे दितात. पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादी इस्रायल परजेच्या जिवितांत जेरुसलेम कशें देवाच्या हाजीरपणाचें केंद्र आनी थंय तावन तांच्या जिवितांत सगळें बरेंपण, सगळ्यो संगती नवीकृत जातल्यो म्हणली भासवणी करता. तेच परी आयच्या वांजेलाच्या वाचपा मुखांत्र शतपती आपल्या जिवितांत क्रिस्ताक पयलें केंद्र जावन घेता. क्रिस्ताक भावार्थाचो खांबो जावन आपल्या जिवितांत स्विकार करता आनी त्या द्वारी ताची जिणी भावार्थाक साक्ष जावन दिता. मोगाळ्या भावांनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन क्रिस्त येण्याचो काळ, सोम्यातय आमची जिणी केंद्रीत करचो काळ. सोम्याचें येणें आमच्या जिवितांत वर्त्या मापान जाता आसतना ती तयाराय विशेष करून सोम्याचें हाजीरपण भोगच्याक आमी करूंक जाय. तर आयच्या दिसा सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली, सोम्यातय भावार्थ उसारची आनी त्या भावार्थाक साक्ष जावची जिणी जियोवच्याक देवाचो आदार आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C32, C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हाता सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एक त्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता, सर्वोस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, हुंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको, हुंडो आनी वाय तुका अर्पूंच्यो.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. शादंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्की पयस आदाबा सर्वेस पोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिताव. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावताव. तशें तांचे वरवीं ससनाची सोडवण जोडूंक आमी पावाशें कर. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें योजन पूर्ण केलें आनी ससनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजें महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायताव. Serves por tu Sargani sonsa Parla tuja vaibhava Om Sargi tuka jai jai Serves porache navi tata ka jai Om Sargi tuka jai jai. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेती सोपती भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आमच्या जिवितांत ताचें येणें जावच्याक सदांच येता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्यांत तुजे भितर येवचें म्हाका फोवना, तुजे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपकार, राखताय म्हाका सदां तूं मोगान. भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदां, जीवन मुझें धनिया कर नंद. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत तीर वस्तू मध्ये आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळटल्या देण्यांक लबदोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागतांव, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वैदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. मोगाच्यानो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. डिसेंबर 7 जावन 11 तारखे पर्यंत कोंकणी रेतीर जावची आसा. विशेष करून आदवेंताक जेजूच्या जल्माक तयाराय जावन ह्या आदवेंत काळार आसची ही रेतीर सबार रितीने आमकां देवाची बेसांवां घेवन येता. जर तर तुमकां वेळ मेळटा ह्या रितीरेंत वांटो घेया. सर्व रितींनी जेजूच्या जल्माक बरेपण जोडून घेया. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये जेजू आमच्या सोम्यान सोडय आमकां पातक्यांक धनिया. अमृत आमच्या जिवाच्या. ये सोम्या आमच्या. देव तर बेगीन या भुंयतळां साल्वार करच्या मनशा कुळां. नासांव केली सोडी नाका. मोगाळ पुता सोवे अवपार मरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भगवान पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.